बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. पोमुगच्या इष्टनो तुमकां समेस्ता कर्मेलीत याजकांचे नावे. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक आनी कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जानेवारी म्हयन्याची 15 तारीख. सद्या काळाच्या पयल्या हप्त्याचो शुक्रार. सान पावल पयलो हाचो उडास आमी काडटा. तो एक वनवासी. भारतांत आमी सैनाचो दिवस आचरण करता. तर आता आयचो वांजेल वाचून त्या वयर नियाळ करूंक प्रयत्न करूया. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 2 वळी 1 तावन 12 पर्यंत. थोड्या दिसा उपरांत जेजू कफर्नवाक फाटीं आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. अशें घडून आसतना 6 जण एक आरेगाराक ताचे सरशी बुकून हाडून आयले. पूण लोकांचे केटी निमती ताका जेजू सरशी व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसले कडेन घराचें पाकें सोडून उक्तें केलें आनी आरेगाराक तो न्हिदोन आसलेल्या हांतरुणा समेत वयर तावन तांणी सकला देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरेगाराक म्हळें, पुता, तुजीं पातकां भोगसली. तवळ थंयच बसून आसलेल्या शास्त्री भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता? हो देव निंदा उसारता. देवाक एकल्या शिवाय हेर कोणाक पातकां भोगसूंक सांगता? ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें चिंतात कित्याक? आरेगाराक सांगूंक खंयचें चड सोंपें? तुजी पातकां भोगली म्हणचें की उठ, तुजें हांतरूण घे आनी चल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो आरेगाराक म्हणालो, हांव तुका सांगता, उठ, तुजें हांतरूण घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपलें हांतरूण घेवन जमो जाल्ल्या सकळा हुजेर भायर सरून गेलो. हें पळोवन सुमेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून, असलें आमी येदोळ देखिल्लें ना म्हणाले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भगिनो, ते पोटी आयकला, नियाळ केला आसतलोय आनी विविध विशय ह्या वांजलांत आमच्या नियाळाक मेळटात. 2 संगती आज हांव तुमचे मुखार प्रस्तुत करूंक आशेता. ह्या वांजलांत आमकां पळोवंक मेळचें जेजूची जाणवाय वा जेजूचें उदारपण. तशेंच त्या सौगा इश्टांचो भावार्थ. एकटच्यान जेजूचें उदारपण आनी त्या इश्टांचो
भावाडत कित्याक त्या आरेगराक ताच्या 4 जाणां इश्टांनी उखलून हाडलेलें जावन आसा. आता ह्या आरेगराक जेजू सरशी हाडिजे पाक्यातावन ताका सकयल देंवोवचें जाल्यार तें तितलें सुलाबायेचें काम न्ही. चिंत्या ते ह्या आरेगराक जेजू सरशी हाडटाना मात्र न्ही एखाद्या वेळा तो पडून थंयच मेल्लो जाल्यार आता आरेगार मात्र न्ही तो न्हिदले कडेन चल्लो जाल्यार वा एखाद्या वेळा जीवच गेल्लो जाल्यार हे कोणगी पोरकी मनीस आनी एकल्याच्या घरा वचून ताचें पाकें सोडून सकला देंवयचें आनी उपरांत तो गुण जाल्ले उपरांत त्या मनशान कितें केलें ते इश्ट खंय गेले तांणी पाकें रिपेरी केलें गी वा त्या पाक्या रिपेरीचे पयशे दिले की आमकां कांय सांगूंक ना. म्हणटच ज्या कोणाच्या घरा जेजू आसलो ताणें हांचे वयर पुलीस कंप्लेंट दिवं येत आसलें वा घालाट्याक रावं येत आसलें कित्याक ताणें हाची प्रॉपर्टी डॅमेज केल्या. जायते रिस्क आसले पळय आमकां भोंवन पडून एक कडच्यान ते उखलून जेजू सरशी हाडटाना घरा भितर येवंक जायना. तांकां आसलेल्या लोकांक धांवडावन वा बोब मारून जेजू सरशी वचूं येता आसलें पूण तशें करूंक ते तयार नासले. बदलाक ते वयर चडून पाक्यातावन सकला देंवयत आसतना दोरी तुटोवन गी वा एकल्याचे बोळ पावन आसतना हात निसरून गी तो मनीस सकला धरणीक पडून मरतो. जे कोणाचे घराचे पाकें काडून तांणी सकला देंवयला ताणें हांचे कडेन डॅमेज कंट्रोल पयशे विचार येत आसले वा कंप्लेंट दिवं येत आसलें. हें सकट रिस्क थंयसर तांकां आसलें. पूण हे कितें करतात ह्या खंयच्याचेच गणने करिनासतना ते जेजू सरशी हाडटात आनी तांचो एकच उद्देश की ह्या मनशान बरें जायचें. आता असली एक करणी पळोवन जेजू ताका गुण करनासतना रावत गी खंडीत ना. बदलाक तो ताचे पातकां बक्षिता ताका सुटका दिता ताची कुडीची भलायकी तो ताका फाटीं दिता. पूण आमकां भोंवन निबडिनो केन्ना आमी जावन आमचे खातीर वा आमी हेरां खातीर जेजू सरशी असली विनवणी केल्ल्या वेळार जेजू सरशी खतखतीत भावार्थान मागल्या वेळार तो आमचे मागणे आयकनासतना रावत. मातेवाच्या वांजलांत 15वो अध्याय वळी 20:1 तावन 20:8 पर्यंत आमी एका कानानगाराच्या स्त्रियेच्या भावार्था विशयंत वाचता. ती आपल्याक एक बरी भलायकी मागून आयिल्ली आनी जेजू तिका कांयच गणने करिना. मात्र न्ही तो म्हणटा हांव आयलां इस्रायल घरांत आनी भुरग्यांक दिवचें खाण पेट्यांक उडोवचें सारकें न्ही म्हणटा. ती म्हणटा तें सारकें सोम्या पूण पेटे त्या मेजातावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्ही. आनी जेजू म्हणटा व्हर तुजो भावार्थ. पळया जेजून म्हाका तशें म्हणे जेजून म्हाका अशें केलें जेजून म्हाका हल्क केलें म्हणून तिका वश येत आसलें पूण तशें ती करिना. मोइशेक पळया पूण तशें ती करिना. मोइशेक पळया पोरने तेस्तामेंतांत तांणी भांगाराचें वासरूं पेटयल्ल्या वेळार मोइशे ह्या लोकां खातीर विनंती करता. लोक तो वळखून घेता
आणि तांचेर काकुळतो दाखय म्हणून तो देवा लागी मागता आणि देव त्याचे मागणे ऐकता. मात्र न्ही मातेवतो वांजेल अध्याय 9 वळी 20 आणि 8 तावन 20 आणि 9 पर्यंत जेजू म्हणटा त्याच्याशी सांग थोड्या संदर्भांनी केवळ मागणे पावना, बदलाक मागणे आणि उपासही गरजेचे. वय म्हाका पळोवन आनी भरिनो जे कितें आमी आशेतांव त्याच प्रमाणे त्याच रितीन देव आमकां थोडे पोटी ताची कृपा दिना जावंक पुरो. आमी मागल्या रितीनच आमकां मेळचें ना जावंक पुरो. आमी मागले तितलेंच आमकां मेळचें ना जावंक पुरो. पूण जेजूच्या रितीन खंडीत जावन तो आमकां दिताच. हो जावन आसा भावार्थ. हे आमी वळखून घेवंक जाय. हो पयलो विशय हांवें आज तुमचे मुखार दवरचो आईच्या हसपाचेर. हांगासर आमकां आनी एक विशय दिसून येता. तो जावन आसा भाऊ बांदवपणाचो. काल आज आनी फाल्यां आमी बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकटे मंगळूर हांगासर बाळूक जेजूचें वार्षिक फेस्त आचरण करते आसा. विशय असो आसा की हा कितलें बरें भावा भयणी परी जिवोवचें. हा कितलें बरें भावा भयणी परी जिवोवचें. पापा साहेबान एक आपोस्तोलीक पत्र पाठयलेलें आसा फ्रातेल्ली तुती म्हूण, म्हळ्यार आमी सक्कड भाव म्हूण, आमी सक्कड भाव आनी भयणी. ह्या विशयाचेर आमी हांगासर नियाळ करते आसा ह्या फेस्ता संदर्भी. आनी होच विशय आईच्या वांजेलांतय आमकां उठून दिसता. पळया हांगासर तें त्या आरिगराच्या भावार्थाक लागून न्ही, बदलाक त्या आरिगराक जेजू सरशी हाडिल्ल्या ताच्या इश्टांच्या भावार्थाचेर हुंदोन. तशें म्हणटच आरिगराक भावार्थ नासलो म्हूण न्ही, भावार्थ आसलो. पूण त्या मनशाची पिडा गूण जाल्ली, त्या मनशान सोलोवंक जायशें केल्लें ह्या ताच्या इश्टांच्या भावार्था वरवीं, इश्टांच्या पात्येने वरवीं, इश्टांनी घेतिल्ल्या रिस्के वरवीं. हांवें तें रिस्क कितें म्हणून येदोळूच तुमकां पयल्या वांट्यांत सांगलें. जर ताचे इश्ट नातल्ले जाल्यार हें बेसांव त्या आरिगराक मेळटें नासलें. तो आनीकय हांतरुणारच आसचो. जेजूचें बोक्सांनी ताका पावतें नासलें आनी थंयच तो मरतो आसलो कोणा. पूण आमकां कोणाकी एक सुरेन जावन रोसूंक ना. आद हांव एक सुरो आसलो आनी तेन्ना देवान चिंतलें की आदावन वा मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. त्या देखून ताणें कितें केलें, एवेक रचलें. म्हणटच आमकां सांगातपणान जिवंक आपयला, भाऊ बांदवपणान जिवंक आपयला. आतांचो संवसार एकसूरपणाक चड महत्व दिता. म्हळ्यार म्हजें, म्हाका, हांवें केल्लें, हांव. पूण जेजू ह्या संवसारी चिंतून आमी, आमचें, आमकां म्हणलें तें भोगप आमचें तें आसा करता. तें चिंतप आमचें तें रुता करता. भंय म्हाका पळोवन आनी भयणो जेजून ताच्या शिसांक धाडटनाय कशें धाडलें, एकल्यांक धाडूंक ना, बदलाक दोगांक धाडलें. म्हणटच एकामेकाची गरज कितें म्हूण ताच्या शिसांनी समजोंक आसलें. एकल्याक धाडिल्लें जाल्यार एकलो हांकारान भरतो आसलो. हांवें तशें केलें, हांवें अशें केलें. सामुदायीक चिंतप जेजून आसा केलां. एकामेकाची गरज समजूचे प्रमाणे तांणी पळयलां. आज भाऊ बांदवपणाचे विशयंत आमी नियाळत आसतना ह्या 14 जाणांनी
तांच्या इश्टाक जेजू सरशी हाडलें आनी हाडिल्ले वरवीं ताका बेसांव मेळ्ळें, ताका भलायकी मेळ्ळी, पातकांची सुटका मेळ्ळी. आज कोणाक हांवें जेजू सरशी हाडूंक जाय? कोण म्हजो इश्ट गरजेत आसा? कोणाक आज जेजूच्या बोगसण्याची, जेजूच्या बेसांवाची गरज आसा? चिंतून पळोवया. तशींच म्हाका जेजू सरशी हाडिल्ली कोण ती? जावं पुरो म्हजी आवय बापूय, म्हजी पदोन मदोन वा म्हजे इश्ट, कोण ती? जेजू सरशी हाडिल्ले म्हळ्यार केवळ पवित्र स्नान दिल्लें मात्र न्ही. जावं पुरो हांव वायट सालींत वेता आसतना म्हज्या इश्टान म्हाका येवन आळे तूं अशें करताय तें सोमाने, तुवें अशें करीजे तशें करीजे. जायते जाणांनी अशें सांगलें थंय आपोवन वेलें, एक रेतीरेक आपोवन वेलें, त्या उपरांत हांव बरो जालो. पळया, असंय जेजू सरशी हाडिल्ली, जेजू नीज अनुभव म्हाका दिल्ली कोण ती? थोड्यांनी म्हाका अशें सांगलें आसा, फादर हांव तुमचो ऑडियो आयकतां, जायतें म्हाका बरेंपण मेळ्ळां, म्हजो इश्ट म्हाका सदांच धाडटा, तशें म्हाका आयकोंक मेळ्ळें, ताचे वरवीं म्हाका बरेंपण जालें. असल्या आमच्या इश्टांक, भावांक, भयणींक आमी आज अर्गां दिवया. देवाक आमी अर्गां दिवया असल्या मनशांक आमच्या जिवितांत हाडिल्ल्या खातीर, तांचे वरवीं बेसांव जोडूंक आमकां एक अवकाश मेळिल्ल्या खातीर. तशेंच कोणाक आज आमी जेजू सरशी व्हरूंक जाय, तांकां जेजू सरशी व्हरचेतय आमी प्रयत्न करया. ह्या दिशेन जायची कृपा आतां किर्तना मुखांतर आमी मागून घेवया. आमी केदींच विसरूंची न्हय. देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरूंची न्हय. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जे कितें आमच्या पुर्वजांनीच आमकां सांगलां, तें आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतल्या. सर्वेस्पराची वडपण आमी वर्णितल्या. देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरूंची न्हय. आमची भुरगीं तांच्या भुरग्यांक ही खबर सांगतली, तेदवा ती आपली पातयेनी देवाचेर दवरतली. देवान तांकां कितें केलां तें विसरनासता ताच्यो आज्ञा सदां काळ पाळटली. देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरूंची न्हय. तांणी आमच्या पुर्वजां सारकीं जावचें न्हय. ती देवाच्यो आज्ञा मोडून मस्तेन जियेलीं, दारूण काळजाची आनी विश्वास खणलेली ती जाली. देवाची कृत्यां आमी केदींच विसरूंची न्हय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्त दुसरो दीस. आनी मिसां अशीं आसात, सकाळीं 6 वरार कोंकणी भाशेंत, 7:30 वरार कोंकणी भाशेंत, 9 वरार कोंकणी भाशेंत, 10:30 वरार कोंकणी भाशेंत भुरग्यां खातीर मीस आसा. आनी हे मिसाचें मरिदान अधिकमन अदीक दोतोर पीटर पॉल सल्डाना मंगळूर दियेसीसचे गवळी बाब भेटयतले. 2 वरार मलयाळम भाशेंत मीस आसतलें. आनी सांजेचें 6 वरांचें संभ्रमीक फेस्त मीस मनदीक मुन्सी विगार जेरार मंगळूर दियेसीस हे भेटयतले. तुमकां ह्या फेस्ताच्या मिसांक आपोवणें आसा. ही सक्कड मिसां उक्त्या मैदानार जातली. तशेंच ह्या वर्साक आमी परगटलेली कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी आसा. कळीत आसचे प्रमाणे हरी एका दिसाची वाचपां जे तेरसा वेळार आमी वाचची नियाळची. त्या दिसाचें कीर्तन आमी आयताराचें कीर्तन इगर्जेंत गायता, ताचें उतरां हांगासर छापल्यांत. त्या वाचपांचेर एक मोठो नियाळ, मागणें
आनी त्या दिसाक आमी करियेत चल्लो निचेव तांतू आसा. मात्र न्ही हर एका दिसाच्या सांताची वळख दिल्या त्या दिसा कसलें विशेषता आसा म्हूण थंयसर उल्लेख केला. सुरवेर सक्कड चालती मागणी आनी सर्व सांतांची नोवेनां आमोरी तेर्स लदीन हें सक्कड तांचो छापला. केवल 150 रुपये मात्र ह्या डायरेचे मोल सगळ्या वर्साक तुमकां आदाराक जाता. त्या देखून कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी जे कोणी घेवंक ना तुमी घेवं येता. मेळटा फेस्ता वेळार कोंकणी, इंग्लीश आनी कन्नड भाशेन ती आसा. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन मनदीक बाप एलायस डेनियल कार्मेलीत, मनदीक बाप नेल्सन वाज, अनिल फर्नांडीस ऑस्ट्रेलिया तावन, अनुष विस्टन डिकॉस्टा दुबय तावन, डेनियल डिसोजा ऑस्ट्रेलिया तावन, एनिस पिंटो पुत्तूर आता नायजेरिया तावन, लिल्ली सुवारेस सस्तान उडुपी तावन, एलरिड क्रास्ता साकिनाका मुंबय तावन, कॅथलीन कॅस्टलिनो कुवेत तावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच रॉबर्ट आनी डायना डिसोजा वाकोला मुंबय तावन खाजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. तशेंच बोनविंचर आनी आयरीन डिसोजा ऑर्लेम मुंबय तावन काजराची 43 वर्सां सोंपयतात. शाबासकी, कंग्रॅच्युलेशन्स. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर सदांच आसूं. ते सांगता देवादीन लिल्ली मस्करेनस बँड्रा मुंबय आनी पौलिन डिसोजा आंजेलोर मंगळूर हांचो जल्मचो दिवस ती अंतरल्यांत. तशेंच रोमाल्ड सिक्वेरा उर्वा मंगळूर तावन देवादीन जावन 13 वर्सां सोंपतात. हांकां सर्वीस परतीव सस्नीक विशीं फोव करची म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तर तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. बाळूजीच्या फेस्ताक मोगाचे आनी वत्तायाचे आपोवणें दिता. परत मेळया. मोग आसूं.